Government Swachh Bharat Nitar Goy seems to have taken a back seat at Shapora's Dabolwada. After a video of the rampant garbage went viral, authorities were quick to clean up the trash. However, locals are now grappling with the foul smell that persists and fear for the spot to again turn into a garbage zone. Here's more from our reporter Nitiksha Gaokar on the once popular tourist spot now turned into an eyesore. सध्या मी असा शापोरा दाबोलवाडा हांगासरलो एक व्हिडिओ व्हायरल जाल्लो की हांगा लोक हाडटा आणि गार्बेज उडयता। ही एक रेसिडेन्शियल एरिया आणि हांगा चडशी गार्बेज हांगा पळोवपाक मेळटा। आयज हांगा तो व्हिडिओ व्हायरल जाल्या उपरांत जो क्लिनलीनेस हांगा करपाक जाय, जी गार्बेज कलेक्ट करपाक जाय ती गार्बेज हांगा कलेक्ट केल्ली आसा, पूण परत जर हांगा पळयशात जाल्यार तो घाण वास आसा तो अजूनय थंयच आसा। लोकांची एक मागणी आसा हांगासरल्या की हांगा जी गार्बेज हांगा उडयता जो पॉइंट आसा गार्बेज पॉइंट तो हांगासरलो काडून उडोवचो, कित्याक तर हांगा लोक रावतात, जो घाण वास निर्माण जाता तो लोकांक हांगा सोंसपाक जायना। तशेंच जो उसाचो कचरो आसा तोय लोक हांगा हाडून उडयता। हांगा एक व्हडले वडाचें झाड आसा, हो पयलीं एक ट्युरिस्ट स्पॉट जावन रावलो, सेल्फी पॉइंट। लोक हांगा येताले, योगासना करताले, जे ट्युरिस्ट आसा ते लोक हांगा वाऱ्याक बसताले। पूण आयज जर हांगा पळोवपाक आमी मेळटा ती म्हणजे गार्बेज। लोकांक हांगा येवन गार्बेजीन उबें रावचें पडटा। गार्बेजी वांगडा आतां सेल्फी तांकां काडची पडटली कांय दिसांनी, कित्याक तर अशी रेजिडेन्शियल एरियेन असो गार्बेज आसा ही खंय तरी क्लीन करपाक जाय। हांगासरल्या आमदारा कडेन लोकांनी मागला, तशेंच जो कोण पंच मेंबर आसा तेकाय लोकांनी विनवणी केल्या की हांगासरलो गार्बेज पॉइंट आसा बेगीनच्या बेगीन काडून उडोवचो, कित्याक आयज स्वच्छ अभियान म्हणटात, सुंदर गोंय नितळ गोंय म्हणटा, पूण हे नितळ गोंय खंय तरी आयज आमकां दिश्टी पडना। लोक गोंयान ट्युरिस्ट येता नितळ गोंय पळोवपाक, पण आयज जर हे ट्युरिस्टांक हांगा कचरो पळोवचो पडटा। पळोवंक शकता की हो गार्बेज ट्रक येयलेलो आसा हांगा कलेक्शनाक, सो तो आतां कलेक्ट करून वयतलो। पूण मातशें आनीक एका वरान तो वयतकूच सगळे जे हे हॉटेलकार आसात किंवा स्मॉल वेंडर्स आसा ते येवन हांगसर पोतयो उडयतले आनी वयतले, ते रातभर उरतात आनी मागीर सकाळचे जे येतात न्ही गार्बेज कलेक्शनाक ते येवन मागीर कलेक्शन जाता। त्या जे रातभर हे अशेंच आसता, घाणी पडलेले आसता, कुत्री येता। मातशें तुमी सांजची लेट येयात न्हू जाल्यार तुमकां बेस्ट व्यू मेळटलो हांगसर। कुत्री माजरां म्हणू नाका, बैल गोरवां सगळीं हांगा भरलेलीं असतात। सो आतां हे आतां भरलेले आसा ते व्हरतले, पूण मागीर ते डबे उमटे करून वयतात, पूण मागीर ती सगळीं जाणां गार्बेज वयर धरून नेटाचेर वयतली आनी मागीर ती गोरवां तोंडान काडटात आनी सकयल। मॅडम केन्नाच्यान हे सगळे त्रास जाता? हे 2-2.5 वर्सां जाली आतां, हे घातलेल्याकूच चालू आसा। आमी समजली की ते 2 डस्टबिनां दवरल्या, सो आमचे कितें भाड्यातले कलेक्शन करतली आनी वयतली म्हणून। पूण हे हळू हळू कितें जालां हांगसर आख्ख्या हेचो हांगा पावता, हॉटेल्स म्हणू नाका, स्मॉल वेंडर्स म्हणू नाका, सगळे जाण कलेक्शन हांगसर जाता तेजे। सो हो व्हडलो गार्बेज कलेक्शन पॉइंट जाल्लो आसा। सो ही आतां गार्बेज जावन हांगासर एक 3 ते 4 वर्सां जाल्लेली हांगासर, की हांगा सगळे कचरो रातचो 11, 11:30, 12 म्हटल्यार हांगासर रस्त्यार कचरो जाता, सगळे लोक भायले हाडून उडयता। ते म्हणून कितें ह्या वाड्याचे न्हू सगळे भायल्या वाड्याचे येता। हो हांगासर गार्बेज झून जाल्लो, चड व्हडलो जाल्लो अजून। की मागता की न्हू की पंचा कडेन मागता की गार्बेज पावप न्हू ती काडून उडोवची म्हणून, ही आमकां नाका हांगासर। फाटल्या दिसांनी हे गार्बेज उडयताले तो जाले, मागीर हालीं हे उसू हेंच्यांनी चालू केले हांगा उडोवपाक। हेजो चड वास येता, कित्याक हांव म्हणटा तुमी थंय यूज करता न्हू फोटाचेर, ते हाडून तुमी आपापल्या घरा व्हरून जळयात नाल्यार खंय उडयात न्हू, हांगा हाडून उडयतात तो दुसऱ्यांक वास येता आनी कोण नासतना हाडून ते उडयतात काळखान, कोण पळयना न्हू तांकां। नाल्यार हांगा पंचायतीन कॅमेरा बसोवपाचे तांकां कोण उडयता ते पळोवन, सारकी हळशीक वास येता उसाचो। ह्या घातले सगळे खाली करपाची, इतलीच आमची मागणी आहा।
हाडून उडयता पळय ते हांगासर हाडून उडयता तेंच्यांनी सारकी घाणी पडल्या. आतां क्लियर केला मात तो उशीचो रसाचो मातशें ते उडयता पळय वेस्टेज तेजो चड वास येवपाक लागला आतां. आनी हे गार्बेज पळय क्लीन करून तेंच्यांनी परतून आनीक चड घाणी येवपाक लागल्या. सो तेंच्यांनी क्लियर करचें म्हणून सांग. नितीक्षा गांवकर, मनीष परब अँड सानिका नागवेकर फॉर गोवा 365.